सुमियाक नमस्कार करिया या घड़िये सुमियान आमच्या जिणेंत केल्लें एक बरें घडीत देवान आमच्या जिणेंत केल्लें एक बरें काम आमी मागलो उपकार दिल्लो एक ताची देणे ताणें आमकां दिल्लें एक वर्त्यान देणे आतां उडा सकाडया जण एकल्याक ताणें ताणें बेसांग घालून एक आमच्या आदल्या जिणेंत
आदल्या दिनान केल्लो एक उपकार ताणें दिल्लें एक देणें उडासा काडया आनी त्या देण्या पासो देव ताकात आमी अर्घां दिवया त्या देण्या पासो ताका आमी नमस्कार करया तसो मोग भोगया आमची जवाब आमी तुका अर्दान करतां सोमयान जेजू आमी तुका अर्दान दितां सोमयान जेजू सदां समका राखोण वेल्या पसो तूं आमी तुका अर्दान दितां सोमयान जेजू सुख संतोष आमच्या जिणेन दिल्या पसो तूं आमी तुका अर्दान दितां सोमयान जेजू यरां संगे बरो संबंध आसा करून कृपा दिल्या पसो तूं आमच्या संबंधा वरवीं आमकां सुख संतोष मेळटा म्हणून आमकां शिकयल्या पसो तूं यरांक उत्तेजन दिवंक आम कृपा दिल्या पसो तूं यरांचेर विश्वास दवरूंक आमकां देणें दिल्या पसो तूं यरां आमकां बरें करतात तांच्या जिणेन बरें करतात म्हणलो विश्वास दवरूंक कृपा दिल्या पसो तूं आमच्या भुरग्यांचे तावन आमी बरे आशेवंक कृपा दिल्या पसो तूं यरां तावन आमी बरे आशेवंक कृपा दिल्या पसो तूं आमच्या वळखीच्या तावन बरे आशेवंक आमकां कृपा दिल्या पसो तूं यरां पसो संतोशान मागोवंक आमकां उर्बा दिल्या पसो तूं यरां पसो मागताना तांच्या काळजान मोग वाडय म्हणून मागोवंक कृपा दिल्या पसो तूं यरां पसो मागताना तांची विंचोणी बऱ्या तरान करून दी सूख संगते विंचिनाका विचिना विचिनाचे बऱ्यो संगते विंचूंक चॉयस करूंक तांकां कृपा दी म्हणून मागोवंक आमकां आदार दिल्या पसो तूं अर्गां तुका सोमयान जेजू वगलाप तुका सोमयान जेजू जायत्या भाव भयणींक बरी सैरीक तुवें दिल्या पसो तूं कामां आशयतल्या जायत्या भाव भयणींक तुवें बरी कामां दिल्या पसो तूं शांत समाधान अशेंच्या जायत्या भाव भयणींक तुवें शांत समाधान दिल्या पसो तूं जायत्याच्या जिणेंत हॅपिनेस सुख समाधान हाडल्या पसो तूं अर्गां तुका सोमयान जेजू वगलाप तुका सोमयान जेजू महिमा तुका सोमयान जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड आज आमी काल खंयच्या विशयाच्या वयर नितळ नियाळ करनासता हांव कोलो विशयी हॅपिनेस कशें जोडचें हॅपिनेस आमी कशें करचें कशें आमी जोडकणीचें हाव टू बिकम हॅप्पी इन लायफ वीथ दोज पिपल दोज आर इन माय लायफ आमच्या जिणेंत थोडीं आसात कुटुंब्यांत संबंदांत बरी मनशात आमी तांचे जावन सुख कशें आशेवचें कशें जोड काणूचें ह्या विशयांत आमी कालें करनासता हांव नियाळ करनासता हांव देखून पयलें आमी म्हळें हॅपिनेस मेळाचें जाल्यार कालें करचें आं कालें करचें हॅपिनेस जाय जाल्यार आमी कितें करचें उपकारी मानव भाव ग्रॅटिट्यूड आं आनी उपकारी मानोभाव हेजे जाल्यार खालें आसा जे तांच्यो सुखी सोदचे जगी तांणी केलें बरेंपण सोदीचे सुखी सोदल्यार कांय जाता राग येता निश्ठूर जाता रिलेशनशीप मोडटा देखून म्हज्या आनी वल्यामा मदें आतां ताचें तां हांवें सूख आशे जे जाल्यार हॅपिनेस आशे जे जाल्यार हांवें कालें दिजे ताचें तां न्हू ताणें केल्लें बरेंपण आतां शांती आनी रोशन व्हंकल आनी नवरो तो आं आतां शांतीन रोशन आतां न्हू सूख भोगाचें जाल्यार ताणें कालें करचें रोशनाचें ही आं बरें पण पडचें ताणें म्हाका सुरू पटलून दवरिल्लें मागीर तांबडो गुलोब दिल्लो हळडुवें चुडीदार दिल्लें मागीर म्हाका क्लिप्प दिल्लें मागीर
वय आं पांयांक किनकुळेर दिल्ले मोबायल दिल्ले आनी मोबायला सांगता आनी एक कालें गॅस आवडलें स्लेट कालें तें टॅब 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 पयलें टॅब म्हळ्यार गुळी आतां टॅब म्हळ्यार हें व्हडलो स्लेट एक तांत पुसून बसचें अशें बटान पुसचें पुसल्या बरी तुदूळ बसता पुसिजें पुसून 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 पुरो जाता आं तें टॅब आतां टॅब तें पुरा तें पुरा दिल्लो देखून ताका खालें करचें देवा म्हाका रोशनाक दिल्याक अर्गान तुका वगळाप तुका महिमान तुका अर्गां अर्सिल्लो तूं अर्सिल्लो तूं इस्रायलाचो आमचो बरो देव सोडून दार म्हूण खालें करचें देवाक अर्गान दिचें आनी ताकाय उपकारी म्हूण दाखयचें बसले वेळार ताच्या बद्दल हांव खालें करता रोशन फ्रेंडा वट्ट भोंवता लेट कर न्ही येता आं म्हज्या ब्लावजीक इस्त्री करिना आळे अशें म्हळ्यार जाता गे तो म्हाका खोडी काडटा हांवें पळय केलें बरें ना म्हूण हॉटलान जेवता तशें म्हळ्यार जाता गे तुवें पळय आदी मागां खालें गेलें ताका वसाचें प्रेज द लॉर्ड आं वय त्या जाळ उपकारी म्हण येताना तूं डोंट टेक हीम फॉर ग्रांटेड डोंट टेक हीम फॉर ग्रांटेड म्हळ्यार ताका अशें चलताय घरान तास आसूं दितो ताणें करचें तें ना ताका तुवें वळखाचें ताणें करचें वळखाचें तशेंच शांती तो कडी काडटा शांती लेट करून उठ्ठा सांजेचे लेट नायट मुवी पळयता ताच्या घरच्या कडेन उलयता म्हज्या घरच्या कडेन उलयना म्हज्या कडेन राग करता म्हाका स्टुपीड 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 म्हणटा आं आळे हें पुरो आवडास काडल्यार जाता गी शांतीन घाल करचे शांतीन घाल करचे बरें सोदीचें कालें बरें केदाराचें सुरता हांव काले काजर जाली ताचे कडेन ताणें म्हाका पटलून धरलें मोग करता म्हण सांगलें ताचे ते हांव सपोर्टीव नेचर पळयलो तसो मनोभाव म्हाका लायक जालो नट्य बरें जालो मोगाड स्वस्निकायन भरुल्लो संतोश बारी आयस्क्रीम खाताना हांसून हांसून खातालें आमी आयस्क्रीम तो रडय नासलो आं आनी केदाळय म्हाका तेंय आयस्क्रीम न्ही आं आत्माज्योती लागीं आसच्या नॅचुरल आयस्क्रिमाक आत्माज्योती पळोवनशें आत्म्या भितर नॅचुरल आयस्क्रीम तोंडान घालचें आत्माज्योतीक पळोवनशें आनी नॅचुरल आयस्क्रीम खावचें आनी एकत तेंत काणून दिनातलो इंगड इंगड दितालो एक दीस पायनॅपल नॅचुरल आनी एक दीस जॅकफ्रूट आनी एक दीस ॲपल आनी एक दीस पोमोग्रॅनायट हे नॅचुरल खावन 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 आमचो मोगी नॅचुरल जाल्लो डुप्लिकेट न्ही नॅचुरल एवडास येताना कालें करता तें शांती रोशना पासून तूं देवाक अर्गान दिता अर्गान दिता देखून आमी आमी हॅप्पीनेस जायचे जाल्यार अर्गान दिजे की खोडी काडचे आं अर्गान दिजे अर्गान दिजे खोडी काडचे रावयचे काजर जाल्या उपरांत खोडी काडूंक ना खोडी काडूंक ना अर्गान दिवंक मात म्हणलो एक विशय आवय बापायनी भुरग्यांच्या खर्जान घालचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरें घालून तेजे हॅप्पीनेस जायचे जाल्यार दुसरें घाल करचे आं मागाचे संतोशान मागाचे रोडोन न्ही गाडी दिवन न्ही प्रेज द लॉर्ड पोर आमच्या आत्मज्योती देखली आयिल्ली हांव नवरो तसो पियेता गुजी करता तें करता म्हूण सांगून आयली बाय एक मागणें कर मागीर हांव डॅलिवरन्स करता ताका तूं मागणें कर म्हणें ये जेजू म्हज्या गोवान दुख राबरी मेळ जावन जो ताणें न्हायचे ये जेजू म्हज्या नवऱ्यान पिशांबरी पियोवन येवन घरा घालट करून जो ये जेजू म्हज्या नवऱ्यान आं बुताबरी घरांत गालोट पियोवन गालोट करून जो ही रेडो बुतू ते आडये हे मागणें हे बाय तुवें खालें केलें आतां हांवें मागणें केलें हे जेजू तुवें देवा मुखार गाडी दिल्यो ते मागणें न्ही तें आतां परतू न्हू माग हांवें शिकयलें आमी आतां वट्टू मागीर हांव पयलें मागता मागीर तुवें मागोवंक आतां मागीर म्हळ्यार हांव मागतां जेजू जेजू आमच्या दुलसनबायच्या नवऱ्याक बुल्लामाक आं बुल्लामाच्या काळजांतलो मोग वाडय मोग वाडय वाडोवन वाडोवन आं मोग वाडोवन दी माडोव दी वाडोवन दी बरोवन दी स्वच्छ काळजांत मोग बरोवन दी मोग बरोवन दी बायलेचो मोग भुरग्यांचो मोग कुटुंबाचो मोग बरोवन दी आनी सो म्हण तितलेंच मागलें
भुरग्यां भायल्यान सो मोग येताना सोऱ्याचो कंटाळो येता म्हणून म्हाका कोत्ता. देखून सोऱ्याचो विशय काडूं ना. आतां म्हणटाना ये जेजू म्हजो गो सोरो भाडे सोरो म्हणूंक ना, तुजो पुर्तून मागया, पुर्तून मागया. आं सोरो म्हणाली म्हज्या नवऱ्याच्या काळजांत मोग वाडून येवन दी, मागू येवन दी. पूण ताणें मो पियोन येवन देंवसार बरी हाडले पुर्तून देंवसार हाडले म्हणून सोय जाल्या पदर म्हाका तेंत येता पदर. आतां हें म्हणया, हें म्हणया, आमचें म्हणया, आमचें इतलें ल्हानशें म्हणया, सड्ड मागणें नाका ल्हानशें म्हूण पळय बाय दुसरी बाय म्हणू. आं म्हज्या न्हू सोमयान जेजू काकुळटीच्या कुर्सार मेल्ल्या जेजू वळवळ्ळ्या जेजू म्हज्या नवऱ्याक काळजान तूं मोग बरोवन येवन दी, मोग बरोवन दी, मोग तुसो, मोग आमचो, मोग येरांचो, मोग कुटुंबाचो. दुसरी बाय आतां कशें जालें मागणें बरें जालें आळे आळे. देखून मागण्यांत गाडी दिवंक नात, सोरू सोडून दी, देंवसारा बरी येता, दुखरां बरी नाय ना, ते मागणें करी येत गे आमी. दुखोर रेडो देंवसार म्हण येत गी ना तशें म्हणून मागणें हें. आं पोर एक लायिल्लो अण्णू आयिल्लो, अण्णू कडेन सांगलें हांवें. आं तो म्हणलो म्हजें बाळ गाडी येडटा आल पिशाची म्हणलो. वो क्रिस्तांव उलयता तुडूंत म्हणचें ही खरी गजाळ. कोंकणी येना तुका, येता आमी फ्रेंड्स साडे परत तुडू ना, तुडू येवंक ना. कोंकणी भाशेक मान्यते मेळोन कॉन्स्टिट्युशनान मान्यते मेळोन 25 वर्सांच्या चड जाली, परतांनी सेलेब्रेशन केलां. देखून कोंकणी उलया म्हळें. उठल्या उठल्याक ते मेल्ल्या बरी गाळी दिता आनी देंवसारा बरी येडटा आं पिशां बरी करता. हे मागणें हे बायलेच्यो अश्यो मागताना. मागीर म्हळें म्हज्या बायलेच्या म्हणू म्हज्या बायलेच्या काळजांत मोग बरो म्हूण सांग. म्हज्या बायलेच्या काळजांत मोग बरो जेजू, म्हजो मोग, म्हज्या भुरग्यांचो मोग, कुटुंबाचो मोग ताच्या काळजांत बरो. खरी एका दादल्यान हे मागणें म्हणाजे, हे मागणें म्हणाजे, पयशे दी तें दी हें दी न्हय. म्हज्या बायलेच्या काळजांत म्हजो मोग देवा, तुजो मोग, म्हजो मोग, म्हज्या भुरग्यांचो मोग, आमच्या वडिलांचो मोग वो बरो म्हूण म्हाका जे प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागणें करचें कशें कळ्ळें गे आतां. दुसरें म्हज्या नवऱ्यान बरी विंचणी करूंक दी. बरी विंचणी म्हळ्यार आमचो मोग गी या सोऱ्याचो मोग. बरी विंचणी म्हळ्यार काय जालें, आमचो मोग, आमचो मोग विंचणी. देखून आमच्या भुरग्यांनी विंचणी करताना सिगरेट आं आनी फ्रोनोग्राफी आनी सोरो पिक्चरां तेंसून काडचे गी शिकाप, शिकपाचो मोग, शिकपान दवरपा आवय बापायचो मोग हे इसून काडचे खंयचे. देखून आमी मागाचे भुरग्यांनी बरें विंचून काडूंक, बेश्ट विंचून काडूंक तांकां बेसांव दी जेजू, कृपा दी जेजू म्हूण मागाचे. आतां मागण्यान कालें करचे म्हूण कळ्ळें गी. तिसरें म्हज्या नवऱ्याच्या जिणेंत, म्हज्या जिणेंत, भुरग्याच्या जिणेंत खंयचें डुप्लिकेट दिनाका. इंटेग्रिटी दी, दोंगी दिनाका, संपूर्णता दी, खरयेकान दी म्हजी भुरगीं आनी हांव परिपूर्ण आसूंक दी. सांगचे करचेक तशें करिनाका म्हूण म्हाका जें संपूर्णता. मागीर तांच्या जिणेंत मोग दी, तांच्या जिणेंत संतोश दी, समाधान दी, स्वस्तिकाय दी, बावार्थ दी, बरेंपण दी, कंट्रोल दी, कंट्रोल नियंत्रण, स्वनियंत्रण तेंय चड करणाचें, हें चड करणाचें नियंत्रण दी म्हूण मागाचें. हें आतां खालें मागचें म्हूण कळ्ळें. हें दुसरें मागाचें आमी संतोशताय जाल्यार तांचे बसत आमी मागाचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां तिसरें घालें, तिसरें चड गरजेचें. तिसरें घालें पळय, तिसरें जावन आसा आमी मागता आसतना मोगाच्या न्हू. तिसरें चड गरजेचें जावन आसा एक्सपेक्ट बेस्ट फ्रॉम दॅम. तांचे जावन आमी अतिश्रेश्ठ आशे जे आवय बापायनी भुरग्यांत जावन शिकताना भुरग्यांत जावन अतिश्रेश्ठ आशे जे ताच्या बदलाक पर्याक आवय म्हणटा वो शेण हिसूंक, शेण काडूंक फिट्ट, वो इलेक्ट्रिशियन जावंक फिट्ट, वो पांचेर जाल्ली रिक्षा दोंडोवंक फिट्ट. पांचेर जाल्ली रिक्षा दोंडोवंक जाता गी. खालें खालें म्हणाली. मागीर हांवें सांगलें तो
ओडलो बैंक आंत अकाउंटेंट जाऊँ फिट मैं हमें काल फिट मैं वडला बैंक दक्टा बैंक वडला बैंक आंत अकाउंटेंट जाऊँ को ओडलो अकाउंट मेन अकाउंटेंट जाऊँ को चीफ अकाउंटेंट जाऊँ को वडला कंपनी वडला बैंक फिट मैं आणि दवेन तो एक सब्जेक्ट आन फेल जल्लो पोर बाबा तू वडला बैंक अकाउंटेंट फिट मैं तो गेलो आणि एक टीचरीचे नाव सांगले हमें त्या टीचरीचे बसलो आणि तिने शिकयलं बऱ्यांकर परतून हांवें सांगलें टिचरीकडे पुरा शिकय नाकात 30 मार्क काडूंक शिकया ताका हे सायन्सान 46 मेळ्ळ्यात सोशलान 50 मेळ्ळ्यात आनी एका सब्जेक्टान 30 मेळ्ळा पुरो एग्रेगेट 35च्या वयर आसा देखून 30 मार्क काडूंक ताका शिकया म्हळें तिणें बरें शिकयलें ताणें 42 मार्क काडले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या भुरग्यान 42 मार्क काडले पास जालो आनी वर न्हू ताणी दुसरे रिजल्ट येताना हेर भुरग्यांचे 1.5 म्हयन्याचे शिकोवन जालां कॉमर्स काडे तामणालो काणे रेप तामणे आनी खाण कॉमर्स काणली पोर तांची फस्ट एग्जाम जाल्या मेन एग्जाम पुरची 2.5 म्हयन्याचे कोण एग्जाम पोर जाल्या पेपरां मेळ्ळ्यांत कितले की भुरगे सुरू जावन आयले फैल पुरा सब्जेक्टान पास जाल्ले कोंडिनान भोव थोडेस तांतू एक वो तांतू एक वो आमी ताका खंडी जावन क्लॅप दिजे आवयन काले जावंक म्हणलें म्हाका जायना आठ आपुकू वो परकोळ ताणें काले इसूंक पावो आ पांचे रिक्षा दोडोंक आ आनी गोट्याक पेंट काडूंक घरांक पेंट काडूंक न्ही गोट्याक कोणी पेंट काडटा गे तितलें कील करचें गे चेरक्याक गोट्या पेंट काडूंक आनी पांचेर जाल्ली पोट्टू रिक्षा दोडोंक कशें आमी खालें म्हणाजे भुरग्यांक धांवन बेश्टे एक्सपेक्ट करीचे हांवें ताका पोटलून दवरलो दोन चॉकलेटां दिलीं व्हडली व्हडली दोन चॉकलेटां दिलीं आनी चॉकलेटां दिवन तूं व्हडल्या कंपनींत बेश्ट अकावंटंट येता म्हळें आतां हर एक सब्जेक्टान थोडे भुरगे मात पास जाल्यात वेरी फ्यू म्हणून म्हाका प्रोफेसरान फोन केले हांवें एकल्या वळखीच्याक तांच्या भुरग्यांक हांवें बरें केल्लें ती त्या कॉलेजींत आहा देखो तिका सांगलां आळ्याका कितें करता गी त्या सोम्याक आनी म्हाका तूं केल्ल्या बरी म्हूण तिणें हांव सोमोक केल्ल्या वरवीं तिका उत्तेजन दिल्या वरवीं जाता रे बाबा करया म्हूण 1.5 म्हयन्या उपरांत हो गेला तांचे तांचेडे शिकोवन क्लासीन शिकोवनची 3 सामां शिकोवन 4 सामां ताणें पा बरी केल्यान देखून ताका 40 मार्क अकाउंट्सान मेळ्ळ्यात बिजनस स्टडीजान ती 50 कोणा मेळ्ळ्यात सगळ्यां ती 40-50 40-50 आहात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां तुमच्या गोवतावन काजार जाल्या उपरांत तुमच्या गोवतावन तुमी काल एक्सपेक्ट करचे काल अशें जेताचे जावन अतिश्रेश्ठ बरें एक्सपेक्ट करचे द बेस्ट एक्सपेक्ट करचे प्रेज द लॉर्ड तुमच्या वकलांत जावन काल एक्सपेक्ट करचे तुमी काल एक्सपेक्ट करचे तुमच्या वकलांत जावन बेस्ट म्हळ्यार काल हां तारल्यांचे कडी काल पोत्राटे एक्सपेक्ट करचे पोत्राटे तुमच्या काजार जाल्यार चेडवां जावन बरें पोत्राटे एक्सपेक्ट करचे मास्क घाल्ले अहंकार कडयेचे पोत्राटे न्ही सुंगटां घाल्ले मास्क काडले सुंगटां सांगता राणी पोत्राटे सांगता रा घालनाकात सुंगटां घाल्ले आं मास्क घाल्ले आनी बोकराचें मास ल्हान ल्हान मिन्स करून घाल्यार मिन्स करून घालचे मिन्स मिन्स करून घाल्यार तेन्स खातात भुरगीं मिन्स मिन्स करचे मिन्स म्हळ्यार ल्हान ल्हान कुडके व्हडले व्हडले घालचे न्ही आडां घालूंक नात पोत्राट्यांक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आळे भुरगीं आसतात पळय मिन्स घाल्ले म्हणटा ना आळे तांकां तेन्स जाय तें खंय करता आमी वय तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमच्या वकलांत जावन तुमी बेस्ट एक्सपेक्ट करीचे ताका बणशिरे आनी म्हण नजो भांगारा म्हणाचे आनी वसगो ये गो म्हण नजो थोड्यांक सोयती ये गो वसगो म्हणचे तुमी काले म्हणाचे येमा वय येमा लग येमा बोस मा घडये घडये म्हणाचे दिसा गे पंचवीस पटी म्हणाचे आडमा कापी आडमा पिये मा म्हणटा आळे 2 पटी जाले आळे आडमा कापी पिये मा आळे मा मा म्हणल्या क्षणा ती तुमकां आं सुके बकऱ्यो कर चापाती करचे बदलाक पोत्राटे करून दितात पंचार उठो न्हू पंचार उठतात ती मागीर राती लेट नायट सिरियलां पळयनात लेट नायट आळेन वाडटात पोत्राट्याचे पोत्राचे आळेन गंध जायचे आरकुंड जाल्यार खावंक जायना पोत्राटे
गंध जायचे. राती वाटून दवरचे ते, सकाळी वाटूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. आनी दोन दिसा आदी सुंगटां सोलून दवरतात फ्रिजांत. पळया तशें तांचे तो बेस्ट एक्सपेक्ट करचे तुमी. ताणें बरें जाल्यार पुरो, ताणें बरें जाल्यार पुरो. ताच्या बदलाक आमच्या बालमनशा जावन आमी काल्यां शेता हांव, काल्यां शेता वकलांत जावन काल्यां शेता हांव. आं पळय गी बेस्ट आशेंच्या बदलाक तांचे जावन आं हें करंदायेचें आनी हें पुरपुरें आनी हें पुरपुरा ताचें नांव डोरा आनी हें पुरपुरा म्हूण नांव दवरलां पुरपुरा. पळय आनी अशें दवरता हांव दुडू आशे येता हांव. आमच्या दादल्यान धांवन आमच्या दादल्यान धांवन बरो मोग आशेवच्या बदलाक, सपोर्टाच्या हाच्या बदलाक, सेक्युरिटी हाच्या बदलाक, रेस्पेक्ट आशेवच्या बदलाक आमी खालेचे येता हांव. पयशे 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 वसू वसू वसू. 62 जावन रिटायर जावन आयला आनी हे 3 वर्सां करूंक जाता गी, आनी हे 3 वर्सां काम करूंक जाता गी म्हण विचारता. पळया दुडवाच्या आशा पळया तूं राव मा, इतलीं वर्सां तूं भायर आलोय, आतां राव तूं, हांव तुका पत्राडे करून दिता. आळवाचे पत्राडे मात न्ही, रुखाळवाचे रुखारतावन आळू हाडयता हांव. रुखाचे आळू हाडन ताचे रूस पळया, रुखाचे आळवाचे आतां करचे, रुखाचे आळवाचे पत्राटे केला जाल्यार म्हाकाय दोन कुडके हाडून दिया. बेंगलोरतावन आयल्या उपरांत रुखाचे पत्राटे गुत्तू, आळवाचे पत्राटे गुत्तू ना तुमकां, केल्या मा ताची रूस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. कळ्ळें तुमकां? आतां आमी तांचे बसत आं देखून आमी पोर एकली संबंद जालो म्हणटाना, संबंद जालो म्हणटाना पोर एक व्हडली माय म्हणटा म्हाका इगर्जी करतालो बादो तो, म्हाका अशी वळख जाली, एका मनशा तावन वळख जाली आनी ही व्हडली माय एकलीता आं एकलो बरो मनीस म्हण एकल्यान वळख करून दिली खंय आनी ताकाय चड काम ना खंय. तशें येतालो ह्या व्हडली मायक मिसा करतलो, सद्दां मिसा व्हरतलो, तिका बँकाचें काम करूंक आपोवन व्हरतलो आनी आस्पत्रेक आपोवन व्हरतलो, ब्लड चॅकअपाक आपोवन व्हरतलो. बरो हांव हिणें चिंतलें बारी बरो म्हणून आनी हरयपटी ताची पाडटा पडटाली आनी मार्केटींत मास्तरी आनी काणयताना व्हडली माय ताकाय काणून दिताली 500 रुपयांची 1000ची मास्तरी ताकाय काणून दिताली. प्रेज द लॉर्ड. आनी अशी वळख जाताना एक दीस म्हणालो आंटी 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 कितले पटी जालें सोपटी आंटी म्हणलें लक्षान तुमी कॅरफूल जायचे. एपटी आंटी म्हळ्यार पुरो, सोपटी आंटी म्हणालो खंय हिणें लेख केलां बटाणी इका थेस म्हणून म्हणून लेख करून सोय लेख केलें आंटी आंटी सोपटी आंटी म्हणटा आनी इकाय खुशी जाली. कालें बाबा म्हळें खंय आंटी म्हाका 2 लाख रुपया कुडले जायचे म्हणून हिणें काडले दिले. तशें दवरलो मनीस आजी घे पात्तो ना. आतां एक आस्पत्रे वसोंक ना, मिसा वसोंक ना, बँका वसोंक ना, मास्तरे वसोंक ना, आतां रोडोवन बसल्या घरा. पळ्ळें गी काणून पणांदे पदार 2 लक्ष पणांदे पदराड. ही पयशे आशेवचे गी, रीण आशेवचे गी. आमी संबंद जाल्ल्या क्षणा ताचें बरेंपण आशेजे, मोग आशेजे, सपोर्ट आशेजे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. वय हांव म्हाका उडास आसा, उडास आसा म्हाका मोगाचें न्हू. हांव ब्रह्मार आसतना आमचो भुरगो रिले धांवताना आमी चॅम्पियन इतल्या वर्सां रिले थंय उडपी डिस्ट्रिक्टांत 100 मिटर रिलेंत करता पळय घडये घडये सांगतालो बारी नांव तें. हांवें रावण 6 म्हयने भुरग्यांक डिसेंबरांत गेम्स आलो, जुनांत पावसान भिजोवन हांवें ट्रेनींग दिलें रिले दोनशे 100 मिटर 4 जाणां भुरग्यांक सोदून इसून काण. हांव ट्रेनींग दितालो कित्याक म्हणल्यार हांव 10वेंत आसतना आमी रिलेंत आलो टिमांत. तशें ताका आमकां ट्रेनींग दिलें, बरेंकां ट्रेनींग दिलें. मागीर एका स्पेशल हें काणयताना अशें फाटल्यान काणयताना बडी काणयताना थोडे सकयल घालताले कितलें सांगून दिल्या रे देखून एका पीटी मास्टराक पयशे दिवन हाडयलो. ताणें करेक्ट सांगून दिलें खालें खरीचें गे म्हूण ताच्या खांद्याक लागून लागून धांवचें आनी आतांक मात पळयचें तुमी दुसऱ्यांक पळोवन मुखार पळयचें आत हात लागचें घट्ट धन काडयचें मागीर धांवचें. ताणें बरें ट्रेनींग दिलें, सद्दां 20-20 फुटीन ट्रेनींग दितालो तो. तशें आमचो भुरगो धांवता म्हणटाना ताचे पांय निसारले आनी पडलो. हांवें तक्षण म्हणलें नीने फस्ट काडून येद्देळो ओडो ओडो गेट अप एंड रन सुरेश म्हणलें. आमी सकळांनी उठलो आनी दवलो आमी फस्ट आयले. हांव ये मांगा विद्या ना इश्टू ट्रेनींग कोडटा तूं मळे मळेली नेणेदू ट्रेनींग कोडटा तूं मांगा म्हणलें जाल्यार तो तिंगा इंगा पळयतालो बसतालो. उठलो दवलो जुसोन दवलो आनी आमी आमी फस्ट गोल्ड मॅडल. आमचे इस्कॉलाचें नांव निर्मल हायस्कूल ब्रह्मावर म्हणून कितले पटी एपटी दोन पटी गी ती सदांय
प्रायज काडची पेडूर पेडूर पेद्दा भुरगीं आमकां पळयतालीं पेडूर इस्कॉलाची व्हडले व्हडले भुरगे येदोवले आनी आमकां हाडले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हटल्यार आमी एनकरेज करचे प्रेज द लॉर्ड भुरग्यांक तांचे जावन भांगराक एक्सपेक्ट करचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मगाच्या न्हू देखून इल्ली सोसणी कायदा जे आमकां येदोडसू देखून आमी खालें करचे पर एका पर एका बायन म्हाका आनी पात्रा बापयलें फादर आमी आज इल्ली बरी मस्त्यान कडी केल्या तुमी येया खाल्याक म्हजो नवरो बायतावन आयला आनी सकाळींचें पियोवना खाल दोनपारांचें पियेवना सांजेर पियोवना मागणें जाल्ल्या उपरांत जेवनच्या पयलें दोन पेग पियेलो अर्शें सकाळींच पियोवना आलो एपटी आमी रेतिरेक येवन मागणें केलें सांजेचें मात पियेता बाद म्हाका सोसूंक जायना तुमच्या सांगता म्हाका सेलेब्रेट करचें सेलेब्रेट करचें म्हज्या नवऱ्यान नवऱ्यान पियोवन उणें केलां सांजेचें मात पियेता येया तुमी म्हणालो आमी गेले हांव तिका म्हूण येता आलें पळय आं आनी सांजेर भितर गेलो इल्लें पियोवन आयलो आमी जेवले हांव आनी आयले हांव मागीर आमी आनी एकल्या बायक फोन केलें आनी एकल्या बायक फोन केलें तुजो नवरो पियेतालो आमी म्हाका तेत्ता फोटो दवरून आलतारी कडेन म्हाका तेत्ता पियोवन सोडलां गी ना आम फक्त पियोवन सोडूं ना तो खंय सोडटा देंवसार कितें सोडूं ना गी सकाळीं जें पियोवन सोडलां दनपारां दनपारांचें सोडलां सांजेचें सांजेचें सोडलां न्हिदताना आं न्हिदताना अप्रूप इल्लेशें खाण येता हे देंवसारा म्हळें हांवें इका देंवसारा म्हळें इतलें प्रोग्रेस जालां ताचें सकाळीं पियेना दनपारां पियेना सांजेर पियेना न्हिदताना सद्दां पियेना अप्रूप एक पेग पियेता तेंय सोडीचें म्हणून तें मरताना सोडटा गी तो आतां तिणें संतोश पावचें आलें प्रोग्रेस पळयचें आलें इतलो पियोवचो उणें उणें कर इतलेशाक आयला हे सेलेब्रेट करया म्हणून ताणें तिणें मागणें कर एक मास्तेची कडी करचें आली की नाका करचें आली की नाका प्रोग्रेस पळयचें की आमी कंप्लीट परफेक्शन परफेक्शन देव मात हांवें पळयलां पर फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार हांव मीस जावन येतालो लोव पळयलें पळयतना बाल मनशां बियर पियोनात म्हणया बाय पियोवन दिता हांव कांय म्हणना त्या विशयान नवऱ्यान कंप्लीट सोडीचें म्हळ्यार ड्रिंक गी बियर गी म्हूण कोत्तना हळडुवें आसलें हळडुवें आनी उरल्यांच्या ग्लासांत तांबडे आसले तशें जाल्ल्यान काले समा कोत्तना कोणी म्हणालो बियर म्हणून हांवें तेंत आतां काले म्हळ्यार चेडे डियर डियर म्हणून बियर दिता चेडवांक आं तशें आसूं दी आतां येदोडूच जाल्लें प्रोग्रेस पळोवन न्हू हे कडी करचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून सोसणीकाय जाय जाल्यार ताका चावी आसा चावी बीक काडचे जाल्यार चावी जायचे सोसणीकाय आमच्या जिणेंत येजे जाल्यार एक चावी जायचे कली चावी ती कली चावी मोग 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 कळ्ळें गे आतां दुलसीनबाय कडेन पेड्ड्यामाक दुलसीनबाय कडेन मो सोती काय जायचे जाल्यार पेड्ड्यामाच्या काळजान काले जायचे मोग जायचे मोग जायचे आं तेज्जू बारी जोर बिज्जू सदार म्हणणी पूण सांगता मी सांग येतली आतां तुवें बिज्जू बारी जोर पुरपुरता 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 आतां बिज्जू सांगता तेज्जू न्हू सद्दां मी सांगो जायचे जाल्यार बिज्जूच्या काळजान काले जायचे मोग जायचे त्या दार ताणें किरी किरी करता आनी सोसून व्हरता सोसून व्हरता वयगी न्हय बिज्जूचो मोग तेज्जूचो मोग जायचे नवऱ्याचो मोग बायलेच्या काळजान जाल्यार तें सोसून व्हरता घरांत झगडना हॅप्पीनेस आसा हॅप्पीनेस आसा मोग जायचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय देखून आतां सातवो श्लोक एक थांब सात म्हसोर वाचया फिलिपी घरां बरयलें पत्र एक थांब सात जेजू क्रिस्ताच्या सेवकांनी पावलान आनी तिमोतीक फिलिपी शहरांत आपल्या धर्मदक्ष आनी धर्मसेवका सवें क्रिस्त जेजू ते एकवटान आसलेल्या समेस्त भक्तांक बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाबो हर एक फावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पसत म्हज्या देवाक हांव आर्गां दितां सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां पसत
संतोषान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली. त्या पयल्या दिसांत हांव येदोळ पर्यान ती परगट करच्यान म्हजे संगता तुमी वावुरल्यात. तुमचे ते हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यान तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातेणी. प्रेज द लॉर्ड. सातवें सातवें आनी एकटी वाचया. सातवें सातो श्लोक. तुमकां समेस्ता विशयान म्हाका तशें भोगता तें वाजबी. कित्याक तुमी सक्कडी म्हाका चड मोगाची. तुमी सक्कडी म्हाका मोगाची. आळे मोग करीजे. हॅपिनेस आय जाय जाल्यार यारांचो मोग करीजे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कळ्ळें गे? देखून मोगाच्या न्हू. आनी सोवतें जावन आसा. सोवतें जावन आसा. मोग करचें. तुमकां शांत. तुमकां हॅपिनेस जायचें जाल्यार कुटुंबांत हॅपिनेस जायचें जाल्यार सुख मेळचें जाल्यार तुमकां लग्ना जिवितान कुटुंबा जिवितान मेळचें जाल्यार सोवतें जावन आसा. सोवतें जावन आसा. आं वय तुमी तांचो मोग कोणा तावन बेश्टे एक्सपेक्ट करतात पळय तांचो मोग काळजान दवरिचे. हांव म्हज्या भुरग्यांचो मोग इस्कालांत हर एकलो कितलोय तूं फकरी जावं दी तांचो मोग काळजांत जावन जेजू कडेन मागतालो. तें भुरग्यांक खेळटलें. भुरग्यांक खेळटलें. हांव गुजी करतलो. भुरग्यांक खाण धरतलो. भुरग्यांक खेळटलें हाका दुखलां म्हूण. देखून पयलीं भुरगे पुरा म्हजे इश्ट जाले. सकाळी म्हज्या सब्जेक्टान पास जाले. एकच एक भुरगो फेल ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कळ्ळें मोगाच्या न्हू. देखून सोवतें जावन आसा. तुका सुख समाधान ताचें जावन सुख जायचें जाल्यार हाचें जावन हॅपिनेस घोवतावन हॅपिनेस बायले तावन हॅपिनेस सुणे तावन हॅपिनेस जायचें जाल्यार तुज्या काळजांत मोग आसाचें. सुणे तावन तुका सुख जायचें जाल्यार सुणेचो मोग तुज्या काळजान घालीचें. नवऱ्या तावन तुका हॅपिनेस जायचें जाल्यार सुख जायचें जाल्यार तुवें ताचो मोग काळजान घालीचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तासो मोग तुवें काळजान घालचे. त्या झाडा तुका सुख मेळटा. आतां हें कंतार म्हणया एक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तासो मोग तुज्या काळजान घालीचे. त्या झाडा गूंड मोग तुवें काळजान घाल्यार आनी तशें तुवें घाल्यार तांचो मोग तुवें काळजान घालें जाल्यार तुका तांचे तावन हॅपिनेस मेळटा. तूं तांकां हॅपिनेस दिताय. सुख संतोश तांकां दिताय. प्रेज द लॉर्ड. हें कंतार म्हणया. सोम्याक वंदिया
जनांगानो देवाक दाखई सोमिया तुझी माया दाखई सोमिया तुझी माया वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया सर्वराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाचनो आता गुंड मोग आसल्यार आमकां येरांता हांव न्हू सूख मेळटा आमी कांय आमी तांकां सूख दिवंक सोदता हांव मोगाचनो तुमी केलो उपकार हांव केदाळ्या नियाळटाना म्हाका आतां जाल्यार ही दूख पोगता हांगा रेतीर मंदीर सुरू करचें आतां जाला हांगा म्हाका कोणाची वळख नातली हांव धारवाड बेंगळुरू गटार आनी खंय आसुल्लो थंय रोमांत हांगा कोडयाळा नातुल्लो तूं म्हाका कोणाची वळखूच नातली म्हाका आनी रेतीर मंदीर बांदून हाडटना हें सुरू जाताना म्हाका थोडे मोगाची मनशां मेळ्ळीं ग्लॅडीस वासबाई मेळ्ळी स्टेला टिचर मेळ्ळी ताच्या मागीर म्हाका मेलविन रेगो ताणी मेलविन रेगो न्हू ताच्या मागीर ग्रेसी पिंटो जुलियाना बाई आनी पुरा मोटो आदार दिलो मेलविन रे गोमणालो फादर बांदा बांदा तुमच्या मोतीन देवान कशें सांगलां पळय बांदा आमी आसा म्हणून आनी तांणी व्हडलो आदार दिलो हे रेतीर मंदीर बांदूंक आडे म्हाका आतां चिंतान दोळ्यान दुकान भायसरतात दुकान भायसरतात कोलो आदार तांणी दिलो हांगा रेतीर मंदीर बांदूंक तुमी बांदी जत्त म्हणून तांणी आदार दिलो पॅट्रीक आसो पॅट्रीक नोरोणा आनी हेर थोडीं सगळ्यांची नांवां काडूं म्हाका आतां येनात तांणी पुरा म्हाका मोठो आदार दिलो थोड्यांनी मागण्यांत मागण्याचो ग्रूप कर न्हू कोली मागतली थंय आनी थोड्यांनी दुडवान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर मागीर येरेतीर मंदीर जावन जाणताना जुलियट रास्त्रादो आनी उरली संगाती मेळ्ळी तांणी सपोर्ट दिलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून श्लोक आठवो भाशा सांग पावलो की तशें जालें थंय हांगा इगर माता फिलिपी घरांत कोरिंत घरांत थंय पुरा कोरिंतांत फिलिपी थंय येपेजांत इगर माता बांदताना पेजो सांग पावलाक लोकांनी खूब मोग दिलो आमी तांकां विसरले हांव तो विसरो ना तांणी पुरा वड कुमक दिली तो काले म्हणटा पळया आठ जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालेता म्हणलें देवस्सू जाणा तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन ओमतो जें कितें उत्तम तें तुमचें मन वडो येंस म्हजें प्रार्थन आळे तो उडासा काडटा उडासा काडटा आदलें उडासा काडटा केल्ली कुमोक तो उडासा काडटा उडास बारीक करचेसो उडास बारीक करचेसो हॅपिनेस जायचे जाल्यार उडास सिलेक्टीव मेमरी म्हणटा आमी सिलेक्टीव मेमरी जाय जाल्यार थोडे इंसून उडास दवरचे ताणें केल्लें बरें नवऱ्यान केल्लें बरें नवऱ्याच्या मायेन केल्लें
ससुमायन केल्लें मावान केल्लें मायन केल्लें हें सगळें उडास दवरचें बरें मात उडास दवरचें कळ्ळें कठीण दुखीचें कण्ण उडयचें त्या झाडां आमी सुखान आमी कुटुंबान जियेत हांव प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां निमाणें जुआंच्या वांजेलांत जुआंच्या पत्रांत लास्ट आसा जुआंचें पत्र पयलें पत्र 3:16 जुआंचें पत्र 3:16 हें आमी वासिनांव हें वासिनांव जुआंव 3:16 वाचता हांव जुआंच्या वांजेलांत 3:16 वाचता हांव काले तें 3:16 जुआंच्या वांजेलांत 3:16 काले सांगा पळया आमकां बायपाट येता देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की काल येताना आपल्या शेका पुताक ताणें संवसाराक समर्पीत केलो उदका बरी येता सगळीं म्हणटात परतून नेटी म्हणया जुआंच्या वांजेलांत 3:16 आं देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की काल पूर्ण जाताना ताणें आपल्या एकट्याच पुताक संवसाराक भेटोवन दिलो जीव दिवंक आमकां हें वाचता हांव हें बायपाट करता हांव हें विसरून गेलें हांव आतां वाचता म्हळें जुआंचें पयलें पत्र 3:16 दॅट ऑल्सो 3:16 हें 16 तें बरयल्लें ताणेंत हें बरयल्लें ताणेंत 3:16 आसल्या बरी तें दवरलां बुदोवन काय पळया जुआंची 3:16 तें पत्र वो वांजेल क्रिस्तान आमचे पसत आपलो जीव दिलो आं क्रिस्तान आमचे पसत जीव दिलो हांतो मोग कितें म्हण आमी जाणा जाल्यांव आमी आमच्या बाबा भयणी पसत आमचो जीव दिवंक जाय आं जेजून ताचो जीव आमकां दिलो आतां जेजूच्या स्पिरितान भरुली आमी जेजू बरी जाली आमी आमचो जीव आमच्या बाबा भयणी खातीर दिजे तर शांतीन ताचो जीव कोणाक दिजे ताच्या नवऱ्याक रोशनाक दिजे वय रोशनान ताचो जीव कोणाक दिजे आं शांतीक या अशांतीक शांतीक दिजे अशांतीक दिवं नजो अशांती म्हळ्यार घरा घालाटो कळ्ळें गे वय बिजूबायन तिचो जीव कोणाक दिजे बिजूबायन आं तिच्या नवऱ्याक पावलामाक दिजे पावलामान त्याचो जीव कोणाक दिजे तेजे बायक बिज्जू बायक ताच्या व्हंकलेक दिजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें तो सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां सांग म्हाका आतां सांग म्हाका आमकां संतोश शांती समाधान जायचें जाल्यार जीव दिजे जीव दिजे 4 संगती टू बी हॅप्पी इन लायफ इन फॅमिली लायफ टू बी हॅप्पी आमच्या कुटुंबांत काम करचे कडेन खंय जाल्यार हॅप्पी जायचे जाल्यार 4 संगत्यो कळ्यो पयलें उपकारी म्हण उपकारी म्हण प्रेज द लॉर्ड तांचे बऱ्यो तांणी केलें बरें चिंतून उपकारी म्हण दुसरें संतोशान संतोशान मागाचें संतोशान तायरां खातीर मागाचें मागाचें तांकां बरें कर म्हूण कालें मागाचें तांच्या वतान थंय मागताना देंवसार आयलो दुखोर आयलो तें गी कालें आं तांकांच्या काळजांत मोग बर मोग बर तांणी बरें विसरून काडचे बरी तांकां कर आनी तिसरें कालें मागाचें इंटेग्रिटी इंटेग्रिटी आनी इंटेग्रिटी म्हळ्यार परिपूर्णता डोंगी तांच्या आसनांतल्या बरी म्हज्या भुरग्यांक थंय डोंगी दिनाका म्हूण मागाचें तेदला डायवोर्स जायना रीन काडनात चिटींग करनात तुजी भुरगीं मागाचें तुवें भुरग्यां बसो तूं कोणा पसून मागता एंत चार आनी सो तें पयतात्म्याची फळां दी जेजू बरी कर म्हूण मागाचें प्रेज द लॉर्ड तिसरें तिसरें सुख जायचें जाल्यार तिसरें दुसरें मागाचें तिसरें बरें तांचे जावन बरें अपेक्षीचें उत्तेजन दिजें म्हज्या बेश्ट आशेचें म्हज्या भुरग्यां जावन पती जावन हांव काम करच्या जाग्या हेरांत जावन बेश्ट बेश्ट कोयरा जावन बरें आशेचें आमी न्हिदेंत रॉंग नोट फ्लॅट सिंग करून जातानी बरें सिंग करचें म्हण आशेचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आं आनी सो तें घालें मागताना तांचो मोग काळजान दवरून मागाचें जेजून ताचो जीव आमकां दिलो मोगान आमचो जीव मोगान तांकां दिजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाच्या न्हू आतां मस्तू भुरग्यां हांगात त्या सगळीं भुरग्यांनी सक्रमेंता लागीं येवचें तांकां एक मस्तू जाणां भुरग्यांक ती पिडा ही पिडा
कितलें हाडटा थंय शिकोवंक जायना खंय, आत्तेक भुरगीं आयलां थंय शिकोवंक जायना खंय, निद्याम जाता खंय, काल जाता म्हणटा खंय, देखून सगळे भुरग्यांनी हांगा वेदीचेर येवचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मस्त भुरग्यां तिगे येमा, इगे येमा, या येमा, या येमा, इगे येमा. मा मस्त म्हणा जे भुरग्यांक जेजूक तूं पळय आ सक्रमेंता जेजू आ जेजूक पळय आ सोमिया जेजू तुवें म्हणय ल्हाणा भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा. सर्गींचे रास तांचे म्हणय आनी तांच्या माथ्यार हात दवर. तुवें तांची भितरली पिडा भायली पिडा गूण केली. भितरले पिडा राग जिद्द हट स्टब्बनेस मागणे म्हणटा न्हीद ही भितरली पिडा. बे भिरांत कवजणी ही भितरली पिडा. ही सगळी भितरली पिडा आनी भायली पिडा शेळ ताप कोरोज आनी एका तरेचे आंग दूख ताप ही भायली पिडा आनी भितरली पिडा सगळी गूण करूंक मागता हांव जो जेत आनी रास करता ही सतनाच्या सतनाक आमेन. भुरग्यांक शिकोवंक कृपा दी जेजू. तांणी शिकपांत मोग दी तांकां. बरी विंचोवणी करून कृपा दी जेजू. आव बापायचो मोग तांच्या काळजांत घाल. हालेलुया, हालेलुया. वसा मा येद्यावोडा सक्रामेना साक्षंग नामा कोरुया पूर्विल्याद्या रूपा बोदला नोव्यो वार्ताचे बोल दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्ला सारी स्तुती जाव सक्रमेता काल कसान सगळास तुवें आमकां सोडलाय. जे सोडून असो पावल सदांच आमचे थंय आमी भगत सरको जो कुडीच्या आनी रक्तांच्या पयत मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पाव कर. जे दानी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन.